नमस्कार. कोविडच्या महामारीन एक उग्र रूप धारण केल्लें आसा, ज्यो केसी एक देड म्हयन्या पयली अशें दिसतालें आमकां की कमी कमी जायत आसा, पूण अकस्मात ही सेकेंड वेव येवन आज केसी कमी जावच्या परस दिसान दीस केसी वाडत आसा. लोक भरपूर लोक मरताय डेली, जवळ जवळ दिसाक 40 एवरेजीन लोक मरता. जवळचे नातेवाईक जावं जवळचे फ्रेंड आज आसा फाल्यां आसतलेच ना अशी गॅरंटी अशी ना अशें दिसता. तेन्ना ह्या महामारीच्या कारणा खातीर सरकारान फालच्यान 14 दिसांचो जनता कर्फ्यू लायिल्लो आसा. आनी तेन्ना जाहीरूय केल्लें आसा की सकाळी 7 ते दनपारचे 1 पर्यंत जी अन्न धान्याची जी एसेन्शियल सर्वीस आसा ती सगळी चालू आसतली, म्हणजे फार्मासी जावं ग्रोसरी आयटमाची शॉपां ओपन आसतली. लोकांक दुदूय मेळटलें, लोकांक तांतयां मेळटलीं, लोकांक ब्रेडूय मेळटलें अशी सोय सरकारान डिक्लेर केल्ली आसा, म्हणजे मेळटलें म्हणून. पूण आज एक जे व्हिडियो सोशल मिडियाचेर भोंवता ते पळयत जाल्यार खूब वायट दिसता की लोक पॅनिक जाल्ल्या भशेन जे फाल्यां कांयच आमकां मेळचें ना काय अशें तरेन लोक भायर सरून गर्दी केल्ली आसा. आनी जो हेतू आसा सरकाराचो तो हेतूच म्हाका दिसता की नश्ट जाल्लो आसा. सरकारान आतांच थोड्या वेळा पयलीं माननीय मुख्यमंत्र्यान परत एकदां अनाउंस केल्लें आसा की गोंयांत अन्नधान्याचो भरपूर सांठो आसा. आमी चवकशी केल्या त्या प्रमाणे पणजेनूय सगळ्या वेपाऱ्या कडेन सगळे तरेचो जे लागता आमकां जेवणाक कितें लागता त्यो सगळ्यो वस्तू अवेलेबल आसा म्हणून, कोणें पॅनिक जावचें न्ही म्हणून. तेन्ना परत एकदां मागता जो टायम सरकारान जाहीर केल्लो आसा 7 ते 1 त्या टायमार तुमी गरज आसल्यारूच तुमकां कितें जाय आसल्यार भायर सरचें, आनी जी विनाकारण तुमी गर्दी करता ते गर्देन हेतू कांय जावचो ना. शेवट सरकाराची जशी जबाबदारी आसा तशी आमची जबाबदारी आसा, आमी जबाबदारीन वागूंक जाय. आनी ह्या संकटांतल्यान भायर सरतलो जाल्यार सगळे आमी एक जावनूच घरांत रावनूच एका आनी कांय उपाय ना. तुमी घरांत रावता तो मनीसूच सेफ म्हणू येता अशी करून एक चेन ही मोडुया. 14 दिसांचो जो जनता कर्फ्यू आसा ते कोणेच भायर सरनासतना सारकीच सामकीच जर गरज आसा तुमी भायर सरा, नाजाल्यार तुमी भायर सरनासतना रावून ही चेन मोडुया आनी 14 दिसांनी एक रिजल्ट पळोवया की खरेंच केसी आमी कमी करुया आनी एकदाची ह्या संकटांतल्यान भायर सरुया. जी इकॉनॉमी आज काबार जाल्या ही इकॉनॉमी देवा कडेन मागुया, आमचे आरोग्य तशीच हे सगळे ते इकॉनॉमी परत एक नवे हेतून सुरू जावची आनी जाता तितक्या बेगीन आमी हेतूंतल्यान भायर सरचे म्हणून परत एकदां मागता. सगळ्यांनी सेफ रावचे आनी जे सरकारान जी फालच्यान कर्फ्यू लायला तो पाळचो आनी उगीच पॅनिक जायनासतना लोकांनी घरांत रावचें.